Then just cut this, okay? जाऊन सांगपा सोदिता आमच्या युथाक हांवें दाखयलां की पाली तोडे एक फेमस तोडे पाली तोडे लोक जायते पाटी म्हणटा हे पाली तोड्या बरें नुस्तें मेळटा आनी कितें हे पाटी आमी हे पाली तोड्या ऑक्शन जाल्लें सो आमी आमचे फ्रेंड सर्कल दवरलें आनी भुरग्यांक दाखोवपाक की बाबा हे कसलें नुस्तें पोटा आनी कितें सो आनी म्हगे शेतकारांक कळपाक की हांव कुडतोरींच वयतालो कुडतोरींक जायते नुस्तें पोटा आनी ते वांटी घाताय शेतकारांकूच हे भाशेन तर ऑक्शन घालनासतना शेतकारांनी तर हे भाशेन पोश काडले आनी हें उरलें नुस्तें सगळें आंटिलें हें हांव मुखार चिंतितां पूण म्हाका खुशालकाय भोगता म्हाका आदल्या आमचो उगडास करून दिसता आमचे बाय ताका तें दोना सीता सर्गेस्त ताका सीताबाई म्हणटाले लोक तेच भाशेन प्रोफेसर आगुस्ता ब्रीट कार्वालो ती प्रोफेसर ती तेमी हें न्हू सांबाळ्ळां आनी तेच भाशेन आमचो जोकी संपलोलो सर्गेस्त जोकी तोवूय आमगे कमिटी आहलोलो आनी ही दोगांनी न्हू पयले टायम आसा न्हू ही शेतां ही कमिटी पाली तोड्या शेतकार असोसिएशन फॉर्म करपा न्हू खूब वयल्याय ती आनी तेन्ना आमकां तें तितलें हें नासलोलें आज तेंकोच्यान न्हू म्हाका जायते शिंकड मेळ्ळे मागीर आमचो बार्तुलोमेव तोवूय ते कमिटी आहलोलो हें सांबाळलें हांव आतां ह्या भुरग्यांक दाखोवपा सोदितां की बाबा हें सांबाळ्ळे हें पाली तोडे म्हणटाय तें आनी हें हांवें कितें केलें जाल्यार हें न्हू बिजनस न्हू हें म्हणजे कितें जाता म्हाका सगळें हेल्प कोताय आज म्हाका सोशल वर्कर म्हणटाय वेलसांचो आज सोशल वर्कर म्हणटा हितू तेणें म्हाका एक टायटल दिला पूण हांवें तांकां कितें दिलां
आज म्हाका कांय ना दिवपाक. सो हांव एक सादो मनीस. सो म्हज्यान आज नुस्त्या पळोवं तें म्हज्या फ्रेंडान सांगिलां तुमी ये आनी व्हराय. म्हाका पयशे येना म्हगे बिजनेस न्हू म्हाका पयशे करपा नाकाय. सो आतां कितें जाता म्हाका सगळ्यांनी हेल्प केला हें झाड हाडपाक हें करपाक. हें म्हजें प्रोफेशनूय न्हू. म्हाका बाब मारयनान बिल्लासून तो कुडतरी वचोन हें नुस्त्या माताय तें झाड हाडला मनीस तयार केलें. आमचो बाब जुदस म्हजो कॉम्युनिटीचो एटर्नी तो आख्खो दीस रात ह्या उदकां भोंवन ताणें म्हाका आदार केला. तिसरो आमचो बाब एलिस्टन ताणें म्हाका हें सगळें मॅटेरियल पांयटी आनी कितें कितें कोबुली तसो तें सप्लाय केला. बाब दुमींग आमचो डिजेबल पर्सन आज हिंग ना पूण आपल्याचें मायंड जाल्या आनी तें सांगिलां की नुस्तें जाय तें वरांनी मडगांव सुबेज जाता तें मडगांव इंक म्हूण. सो दीस इज द कॉर्पोरेशन म्हाका वेलसांवकारांचें मेळ्ळां. सो हांव काळजंतान हॅपी आनी देवा आर्गां दिता की हें करपाक. आतां दुसऱ्या वर्सा आमचे कडेन आहा. सो हे पाटी म्हाका एग्रिकल्चराकूय हांव देव बरो कर म्हणटा. तेणें म्हाका नुस्तें दिल्लें 10,000 सबसिडी दिली 5,000 आनी तें नुस्तें मातशें लेट जालां पूण बारीक मेळ्ळां. पूण म्हजो लोक आज हॅपी जाला यूथ हॅपी जाला की हें पाली तोडे भाशेन आमकां केन्ना एश कोन्न हात लायन चोवपा मेळो ना. सो आज तेंच आनी तुमच्या माध्यमान येयल्यान हांव तुमकां काळजंतान सगळे मिडिया देव बरो कर म्हणटा. कित्याक तुमी म्हाका म्हजे फॅमिलीक म्हजे डिसोजा फॅमिलीक काल राती 10 वरांचेर देखून तें साफ केलां. म्हाका तें कोण आसलेलें तें साफ करूं जाय कितें करपा जाय म्हूण. तें राती 10-11 पासून न्हू ते सगळे भाव म्हगेर आयले तें वयर काडलां. तशें करून हांवें आनी एकलो भुरगो हाडलो बिल्लासून तो बाळो राती आख्खो तें साफ करपाक. पूण हें न्हू म्हाका फर्स्ट टायम म्हाका एक्सपिरियन्स. सो हांव तुमकां काळजंतान देव बरो कर म्हणटा. हो आमचो वेलसांवची जायती म्हायती शेताची आनी कितें बरें वायट तुमी हाटाय देखून काळजंतान देव बरो कर म्हणटा. पयली फावटी आमगे प्रेसिडेंटान तोड केला आनी काय खबर म्हळ्यार तो जायतो उशेला मेळ्ळो आमकां नुस्त्याक भरपूर मेळ्ळां. देव आर्ग दिता. पयलीं पासून तो नुस्तें गायलो ते थोडे आमगे टायम मातशें आसना नुस्त्या थोडे जावपा मातशें टायम डिले जालो आमकां. ताका 2 म्हयने पयलीं जाले आमगेले ताका लागून म्हळ्यार आपूण सगळे खुशाल आनी सगळ्यांक जायते जाणां दिले ताणें तोय उदार मनाचो ते उमेदी केलोले म्हाका सदां म्हणटात आपूण उमेदी लावून करता मू आनी उमेदी लावून गेले आनी सगळ्याक उमेदीन ते जाय जाणां नुस्त्याकूय दिली. तर इतलें सांग. आमच्या आत्माच्या अंडर आम्ही एक ट्रायल घेतलेली थ्रू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. सो आम्ही हांगसर फिशलिंग रिलीज केल्ले 2 वरायटी रिलीज केल्ले एक रोहू आनी एक कॉमन कार्प. तितून आमकां रिजल्ट बरो मेळ्ळो म्हणजे तो कॉमन कार्प गोल्ड फीश म्हणटा पळय न्हू तें ताजी वेट आनी सायज बरी जाल्ली आसा. फक्त रोहू मातसो बारीक उरलेलो आसा. सो इट इज एक आमी ट्रायल बेज म्हणून घेतलेली. आता नेक्स्ट इयर आतां जो येता पळय नेक्स्ट सीझन ताका आमी सारके टायमार आमी रिलीज करतले आनी नेक्स्ट इयर हार्वेस्टिंगाच्या टायमार बरो रिजल्ट मेळटलो. सो हांव रोकोजीन बाबा कडेन खूब देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक शेतकारां खातीर तो खूब हें करता झोडटा म्हणजे वावरता खूब सारको आनी शेतकारां खातीर खूब कितें स्किमी बीन तो स्वता इंट्रस्ट दिवन तितून आमचे कडेन हाडटा आनी आमी ते मागीर पावयता. सो हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा रोकोजीन बाबा. थँक्यू सो मच. Arlind de Mello आणि हांव गांवांत वेलसावचे आनी आयज आमी येयलाय आमच्या वेलसावच्या पाली तोड्या कडेन आनी हांव पयले फावटी येयला वेलसावचे जावन हांवें पयले फावटी पयला because last evening when I was sitting with my dad he happened to tell me that there's this thing going on amcha pali toda kade. So I was very excited because today's youth and today's generation have to take these things in the future and keep our traditions going. This happens every year and my dad happened to tell me that this time the fish is a little less. The last time they did it was much bigger. And yeah, this is exciting. Like today's youth should be encouraged to, spend their holidays like this. Maybe wake up in the morning and just, go in their village and do these things.